केळे फुलांची भाजी, केळीच्या फुलांची भाजी म्हाका दिल्ली कोणी. केळीचे बोंडां, केळीच्या बोंड्याची भाजी आणि सोलकडी, सोसायटीचे तांदूळ, तांदळाचें शीत आणि कळांतली तोरां, शिऱ्यो करून घातलेल्यो, मीठ इल्लें घालून शिऱ्यो केल्ल्यो लोणचें करता आसतनाच. आणि सोलकडी केली आज. तितून मिरची, आलें, लसूण, कोथमीर आणि सोलाचें इल्लें उदक, भिण्णाच्या सोलाचें उदकाची बाटली हाडून दवरल्या, खळ, ताका म्हणटा आगळ, खळ आनी सोसायटीचे तांदूळ आनी केळे फुलांची भाजी, केळीच्या बोंड्याची. हांगा जें म्हणटा तेंच हांव म्हणटा. बोंडे हाडला, साफ करून मातशे तेचे ते मदले हे काडले, पाकाटो आनी ती दांडो तो घट्ट लागता तो, आनी मागीर ताका शिजयलें मातशें मीठ घालून. तें उदक उडयलें, बारीक चिल्ले तळसून मसालो बी घातलो इल्लो, सोय बी घातली, केळे फुलांची भाजी केली. येवन थंय बाजारांतल्यान, मार्केटांतल्यान, आनी सोलकडी केली. सोलकडी म्हणना हेका, सोयकडी, सोयेची कडी केला अशी. आनी खळांतली शिऱ्यो. कशें दिसलें तुमकां शोबाचें जेवण?